आज एका घरान जर हुमण करतले जाल्यार आनी भाजी करतले जाल्यार तांकां डेली 2 नाल्ल लागता, ना जाल्यार लोक अशे ही म्हारगाय वाडून अशे लोक उपाशी रावन लोक ताका मरतले, लोकांक तितलो आज इन्कम सुद्दां ना. म्हारगायेन सद्याक तेंची गाठल्या. पयलींचे नाल्ल 5 रुपयान मेळटाले तेच आतां 25 ते 30 रुपयान मेळटा. गोंयकारांचें जेवण हें नाल्ला शिवाय जायना. अशें आसतना जर नाल्लांचे दर वाडत गेले जाल्यार लोकांक ते कशे परवडटले हाचेर प्रश्न लोकांक आतां उपसूंक लागल्यात. हाचेर उलयतना विक्रेता म्हणटात की पयलेच खेपेक नाल्लांचे दर आसात ते इतले वाडल्यात. हाचेन पयलीं अशें जावं नाशिल्लें. सरकारान खंय तरी हाचे फाटलीं कारणां जाणून घेवपाचो प्रयत्न करूंक जाय अशें विक्रेता म्हणटात. तशेंच कांय विक्रेत्यांनी सांगिल्ले प्रमाण मोबायल टावर्स, भरघोस पावस, वातावरणात जावपी बदल आनी किड्यांचो अटॅक हाका लागून खंय तरी नाल्लांची शॉर्टेज जावंक लागल्या. मात हाचेर सरकारान विचार करूंक जाय अशें नाल्लांचे विक्रेता सांगतात. खुबशे माड मेले आनी माडांक आयज टॉवर बिवर जाल्ले कारणान लोक म्हणटा की नाल्ल सारके माडाक जायना म्हणून. जाले बारीक नाल्ल जाता आनी खुबशे लोकांक माड मारता. तितून आयज म्हारगाय इतली वाडलेली आहा आनी तशेंच नाल्ल आयज 10च्या जाग्यार जर 20 जाले, 20चे 30, 30चे 40, 50चे नाल्ल पावल्लो आसा. आयज आमच्या हिंदू धर्मान खंयचे जर पुजा करतले जाल्यार हो नाल्ल हो गरजेचो. हो नाल्ल आमकां सगळे कामाक लागता, जेवणाक तसो देवाक सगळे कामाक आमकां ओटी जर पडटलो जेवण जाल्यार हो नाल्लूच लागता. आयज नाल्ल इतलो वाडलेलो सरकारान चडान चड ह्या नाल्लांचेर लक्ष घालपाक जाय. बाबा नाल्ल कित्याक वाडला, नाजाल्यार गव्हर्मेंटान तरी लोकांक एग्रिकल्चरान नाल्ल सवाय दरेन दिवचो. कित्याक तेंचे कडेन उपलब्ध नाल्ल आसा भरपूर, एग्रिकल्चराची भागां जायती आसा. त्या कारणान आयज ही म्हारगाय खूब वाडलेली आसा. आयज जर एकाचे तांदूळ सुद्दां घेतलो जाल्यार जिरा रायस 300 400 वयर पावले आसा. तशेंच आयज तेल, पाम तेल 90 रुपयाची पिशवी आयली, आयज 140 रुपया जाल्ली आहा. आयज अशें दिसता की लोकांची जगपाची परिस्थिती ना. ह्या कारणान सरकारान ह्या चडान चड हे कडधान्याचेर लक्ष दिवचें, ना जाल्यार लोक अशे ही म्हारगाय वाडून अशे लोक उपाशी रावन लोक ताका मरतले, लोकांक तितलो आयज इन्कम सुद्दां ना. जर एक 5 नाल्ल घेतलो जाल्यार तांचे जाता 250 रुपया, तितली लोकांची परिस्थिती ना. आयज एका घरान जर हुमण करतले जाल्यार आनी भाजी करतले जाल्यार तांकां डेली 2 नाल्ल लागता. आयज अशें लागले नाल्ल लोकांची परिस्थिती सारकी बिगड आहा. हेजेर सरकारान चडान चड लक्ष दिवचें आनी जर नाल्लाचो दर आसा जे कडधान आसा तेजी रेट कमी करचे अशें हांव मागतां. कशें आसा, लोक प्रत्यक्षान म्हणटा लोक काम करता अशें म्हणून तशें काम करिना रे. कळ्ळें तुका, लांब उठले कामाक गेले, कोणा खातीर लायले म्हणून कामां तशीं जायना. तूं आतां थंय रावले उपरांतूच ह्यो गोश्टी घडपाच्यो न्ही. आनी बरी खंडणी प्रत्येक वर्सा जर हें करीत रे, काम करीत न्ही, तांकां सावळ बिवळ घालीत, उदकाची वेवस्था करीत जाल्यार जाता न्ही. आतां जशें सुपारी करता पळय न्ही, पळय सुपारीची बरी एक प्रमाण आसता. कळ्ळें, ह्या वर्सा एकाद वेळेस कमी जाली ही गोश्ट वेगळी. आनी दुसरी गोश्ट म्हटल्यार हें टावर बिवर आसा पळय न्ही, सगळें प्रदुशण युक्त आनी तेजोय परिणाम थोडे फार जाता. आनी दुसरें आमचें हें आसा पळय कितें तें हें खेती माकड आनी ते लाल चोचीचे ते शेकरे म्हणून आसता तेवूय बीन करून सगळ्यात बिगाड जाल्ल्यान तो मरे. पोरू तुलनेन अंदूक कमी जालें प्रोडक्शन. अंदूक बरेंच कमी जालें. आनी जे नाल्ल 5-10 रुपया विकताले पळय न्ही ते आज 25-30 रुपया. लोकांक डेंजर तशें न्ही रे, आयुश्य जगप म्हटल्यार कठीणशें. आनी ही परिस्थिती आतां केन्ना सुदारतली हें कांयच कळना. पोरू पावसानूय नाल्ल कित्याक बोणे टायप जालेच. कारण की पावस म्हटल्या उपरांत कितें जाता मरे, आमी म्हणटा पावसा नंतर जर बरें काम केलें आसत जाता काय, पूण तशें जायना तें. पावसाळ्यांत चड पावस पडल्याचो इफेक्ट बीन जालो ना ना, पावस पडलो तो इफेक्ट जायना. उलट ताका बरेंच न्ही तें, फक्त खडणी घालपाची, बरें काम करीत सावळ बिवळ घालीत जाल्यार जाता तें. आनी एवढे बारीक नाल्ल बारीक जाला न्ही. सामकें बारीक, हय चड प्रमाण बारीकूच जालें. आतां एका जर पोटाकूच कांय पडलें नासत जाल्यार नाल्लाचें प्रमाण तशें जातलें. आतां आमी म्हणप कशें आसा सांग पळया, ते हेका लागून जाता तेका लागून. थोडें फार आमचेंय काम आसता, म्हणजे कोण तरी शेतकी आसता तेणी थोडें फार तेजो प्रोग्रेस करपाक जाय. आनी लोक कशें आसा, हें नाल्लाचें कमी प्रमाण जालें, दुसरे कडेन वयता आनी दुसरें क्रॉप आसलें तरी पळयता. सगळेंच मेंटेन करपाक जाय, कारण की जिवनाक आवश्यक वस्तू ज्यो आसा पळय न्ही रे, त्यो लोकांक मेळोंकूच जाय न्ही रे. आनी ना जर तशें जर केलें आसत न्ही, आमकां भायल्यान सुद्दां नाल्ल हाडचें पडटा. आतां भायले सुद्दां नाल्ल येवन सुद्दां तसो काय प्रोग्रेस कांय जायना. कळ्ळें तुका.
गोंयचो नाल्ल टेस्टी न्ही. टेस्टी हय ते नाल्ल हे वातावरणा लागून हे टेस्टीच आसता गोंयचे. आनी भायले जे आसा पळय टेस्टी नासता. केरळियन नाल्ल दाट आसता पूण ताका टेस्ट आसना. ते फक्त शहाळी पिवपा खातीर उदका खातीरूच ते चडशे म्हत्वाचे आसता. अशें करून कितें आसा पळय ही परिस्थिती आतां केन्ना आटोक्यात येतली कांच लक्षांत येवपा न्ही. तुजें नांव कितें? गुरुदास नायक. गुरदास. हां